हेजर दिता मैं पैली हेजर दिता मरे आज हम म्हापशा दारीकडे हांव बस्तरा एरियेन आसा आमची गणपतीचे विसर्जन त्या सायडीक जाता ते ह्या सायडीक हांव आसा वायल गोईंग टू बास्तरा आनी हे एरिया बास्तरा पंचायतीन पडटा हांव स्क्रॅप यार्ड एरियेन आसा कालूच आमचो बाब विजय सरदेसाय एसएलवी म्हणटा की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान व्हडले म्हा एजंट जाल्ले आसा म्हणून आनी फाटल्या दिसांनी आमच्या अख्ख्या गोंयकारांक खबर आसली की हांगा आमच्या स्क्रॅप यार्ड जे आसा कोलवाळे फाटल्या दिसांनी वयर हाय टेंशन वायर गेल्ली आनी थंयसर पोना उजो लागलेलो आनी थंय भयंकर दुर्घटना घडलेली आनी त्या दुर्घटनेन गव्हर्मेंट ऑफ गोवान आपले फायर ब्रिगेड पोलीस ऑफिसर मामलेदार कलेक्टर थंय गेल्ले आनी तेन्ना आमकां लास्टाक गजाल कळ्ळी खंय ते इलिगल आसले म्हणून आनी गव्हर्मेंटाक भितर कांयच फायदो नासलो आयज आमी हांगा बस्तोड्या ज्या एरियेन जो आसा हे एरियेन आयज स्क्रॅप यार्ड जे आसा हांगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कनेक्शन दिल्लेले आसा आनी स्क्रॅप यार्डाक हांव सरकाराक आयज विजय सरदेसाय बाबान विचारलेले काल आयज सुदीन ढवळेकार हांव प्रश्न विचारूंक करता ती स्क्रॅप यार्ड गोंयान जी आसा न्हू तांकां लायटीचे कनेक्शन तुमी कमर्शियल दिता काय डॉमेस्टीक दिता ते जर डॉमेस्टीक दिता आनी कमर्शियलाक यूज करता जाल्यार ऑफकोर्स हांचो एजंट जो बसलेलो आसा हो पयशे खाता आनी विजय सरदेसाय बाब आमचो आयज विधानसभेन आयज भारतीय जनता पार्टीचे सरकाराची आयज आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याची स्वल्प करून तेजी आयज सोलां कशी आमी म्हणटा भिण्णां आसता न्हू भिण्णां ती सोलां आयज तेजी काडून सोलां तासीत आसा ही बरी गोश्ट आसा एक ऑपोजिशन आयज गोंयच्या गव्हर्मेंटाक बरी काम करता आयज आमी हांगा येयल्या आमकां गावले अशें की हांगा कमर्शियल कनेक्शन घेतलेले आसा आनी सॉरी अंडर हेल्थ हे परमिशन घेतलेले आसा आनी ओनर म्हणटा तो राजेन हळणकर म्हण आसा आतां बस्तारा पंचायतीन एका अंडर वॉट पर्पज आनी कशें हेका परमिशन दिलें हें म्हाका खबर ना पूण गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन हांव अशें जर खंयसर जर गव्हर्मेंटाक जर फायदो जर करूंक जाय आयज गव्हर्मेंट जावूय जे आसा गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आसा जे कोण इंजिनियर हांव नांव कोणाचें स्पेसिफीक घेना ते गव्हर्मेंटाक फायदो कितें करून दिता आमी जर तांकां पगार म्हयन्याच्या म्हयन्याक गव्हर्मेंट जर दिता तरी भायल्या भायर ही नाटकां कशी करता हे आयज गोंयच्या सरकारा कडेन व्हडलें ज्वलंत उदाहरण अशें आयज असेंब्ली चालू आसा हो मुद्दम हांव सांगता कित्याक असेंब्लीन हो मॅटर जावपाक जाय आनी गोंयच्या स्क्रॅप यार्डाक परत परत उजो लागता आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आमचे कोट्यांनी रुपया आपले फायर ब्रिगेडीक आनी कित्याक लावून घालता आनी फायदो कांयच ना जाल्यार हांकां पनिशमेंट हे जावपाकूच जाय म्हण मागता Thank you.